आम्ही मन की बात आम्ही पळयता आसतना सगळे जाण आपआपल्या घरान पळयताले, पण आज ठरयलें की सगळ्यांनी एकी कडेन येवन पळोवपाचें. की आयज जशें आयकल्लें तितून दिसतालें की थोडे म्हत्वाचे विशय आयज मोदीजी लोकांक सांगतले आनी तशे म्हत्वाचे विशय आयच्या मन की बातान सांगले म्हणून सगळे आमी गांवचे ह्या वाठारांतले सगळे लोक एकी कडेन येवन ते पळोवपाचे. तितूंतल्यान म्हणजे तेजे नंतर आमी सगळो विशय आयकून तेजेर डिस्कशन जातलें आनी कितें सिरियस जे विशय आसा तेजेर आमी काम करूं शकतले. अशे विशय मोदीजीन आयज घेतले. तितूंत भितर एक मेजर विशय घेतलो तो उदकाचो. अंदू जे आमी प्रेडिक्ट केलां त्या प्रमाणे पावस अंदू कमी जावंक शकता. सो पावस जर कमी जालो जाल्यार सादारण आमकां मार्च एप्रील मे जे थोडेशे त्रास जाता उदकाचे, जे अंदूच्या वर्साक जावना कित्याक पावस खूब पडिल्लो, पूण अंदू तो जावंक शकता कित्याक अंदू काही कारणाक लागून वेदराचे काही थोडे तेंचे वेदराचे थोडे रुल्स आसता त्या प्रमाणे अंदू पावस दुसऱ्या वेस्टान वतलो. म्हणून हांगा मातसो कमी जावंक शकता. सो तेजो त्रास आमकां जावंक शकता. म्हणून उदकाची बचत कशी करप, आमी उदक कशें वाचोवप, वेस्ट जावपाक दिवप ना. खंय पायपलायन फुटली जाल्यार रोखडेंच कोणाक इन्फॉर्म करपाक जाय. लोकल तुमचो पंच आसतलो, सरपंच आसतलो किंवा PWDचो कोणी ऑफिसर आसतलो ताका इन्फॉर्म करप आनी तें रोखडें थांबोवप. बेस्ट तें खंय वेस्ट गरज नाशिल्ल्या गोश्टींनी वेस्ट उदक करप ना. उदक थोडे गोश्टी झाडांक घालपाक रिसायकल्ड उदक वापरप, ह्यो सगळ्यो गोश्टी आयज मोदीजीन सांगल्यो. तशेंच गणपती म्हणजे हांगा चवथ हो सण हांगा गोंयान, महाराष्ट्रान, कर्नाटकान हो मोठ्या प्रमाणान जाता. आमी POPचे गणपती वापरतात. एक म्हणजे एनवायरमेंटा खातीरूय तें बरें न्ही, आनी आमी जेन्ना लोक हांगचे लोक ज्या बिजनेसान इनवॉल्व जेन्ना आसता तांकां इकॉनॉमिकली तांकां मातसो हातभार लागता आनी हांगच्या लोकांक मातसो काम धंदो कितें तरी मेळटा. तांकां प्लॅटफॉर्म कितें तरी मेळचो म्हणून गणपती ताणें म्हटलें की हांगा आमी लोकल फॉर वोकलाचो जे प्रत्येक मन की बातान ते उल्लेख करता, ह्याय मन की बातान तेणी केलो आनी चवथ सामकी लागीं पावल्या. लोकांनी लक्षांत धरून ह्यो गोश्टी करच्यो अश्यो मोदीजीन असले बिंदूंचेर आमी लक्ष दवरपाक जाय अशें आयज सांगलें. आनी म्हाका दिसता की आयज मन की बातान हरशीं आमी घरा कडेन पळयताले सगळ्यांनी आतां आमी इतली जाण सगळे बरोबर आसा. इतली वेवस्था मातशी थोडीशी खबर नाशिल्ली इतली जाण जातले म्हणून, वेवस्था मातशी थोडी कमी जाली म्हणून सगळ्यांची दिलगिरी व्यक्त करता. मन की बात हांव सदां पळयतां, पूण कितें दिसलें आज कितें दिसलें की आज संकेत बाई बरोबर पळयताना इतलें बरें दिसलें की डिस्कशनूय जालें. मन की बात घरा कडेन पळयता आनी ओगी न्हिदता मागीर 5 मिनटांनी. तें जालें ना. हांगा मन की बात पळयतकीर ताजेर डिबेट जालो, डिस्कशन जालें. संकेत बाईन बरेंशें ताजेर सोल्युशन सांगलें कितें करपाचें तें सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हळ्यार आतां निलेश आमचो वेळीप आसा ताणेंय उलयलें जे दुधसागराचें आसा तें वोकल फॉर लोकल. हांगा वोकलूच काडलो. वोकल म्हळ्यार गळोच काडटकीर आनी उरता कित्याक. पूण तातूंतल्यान म्हाका दिसता आमचो गळो, आमचो आवाज परत दिवपा खातीर संकेत बाई सारको युवा, हांव संकेतूच म्हणटा ताका पूण तुमकां सगळ्यांक बरें दिसपाक ताका संकेत बाई म्हणटा, तो एक तरणाटो मुखार सरला आमचो आवाज आमच्या भितर दवरपाक आनी भायर काडपाकूय बी. आज संकेत बाईचे हांगा येयलो मन की बात पळोवपाक. जे मोदीन सांगलां तें आमकां हांव 2017 मोदीच आसा. म्हाज्या घरान येवन पळयत जाल्यार मोदीचे फोटो आसा, मनोहर बाईचे आसा, संकेत बाईचो सुद्दां आसतलो. पण आयज बरें कितें दिसलें की मोदीन एक गणपतीचेर बरें सांगिल्लें की आमी ज्यो POP गणपती यूज करता न्ही ते एक्चुअली बरें न्ही. ते आमी न्हंयेन व्हरून आमचे सोडटा, आमी ते तशें उदक नुस्तें मारता. जे आमी मातयेचे करता, जे आमच्या गांवांनी कलाकार आसा न्ही तांकां प्रोत्साहन दिवपाचें. तेंचे गणपती यूज करून तांकां एक हातभार लावपाचो. तसो आमचे भुरगे खूब आसा करता तांकां हातभार करून हांव संकेत बाई म्हणटा असो बारीक कलाकारांक वयर काडीत रावतलो. आनी आयज बरें दिसलें की इतलो लोक जमला की संकेत बाईच्या घरा कडेन की मन की बात पळोवपाक. म्हाकाय बरें दिसलें.